म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका मानवाला आनी ताका तुमी आयका. तेच जेजूक आयकून तुमकां बसयल्ली सुडका जोडूंक आयिल्ल्या मोगाळ बाबा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, आज सकाळीं जावन आमी देवाचें उतर आयकून आसा वयमू. देवाक महिमा दिजे, देवाक एकल्याकच महिमा दिजे आनी ताज्या पुता जेजू क्रिस्ताक मात्र आमी आयकाजे म्हणून वयमू. आनी जेन्ना आमी देवाचो ताळो आयकता आमचें रुपांतर जाता म्हणून आमी आयकलें. आनी कोण देवाचो ताळो आयकता ताका संवसाराचो ताळो आयकना. जेन्ना आमी संवसाराचो ताळो आयकोवचो बंद करता आमकां देवाचो ताळो आयकता. देवाचो ताळो आयकतना आमी कितें जाता, रुपांतर जाता. आनी फादर जेरीन आज आमकां सांगलें मलगडे, देवदूत, आंजबडवे हे सगळे देवाचो ताळो आयकून रुपांतर जाल्ले जावन आसात म्हणून वयमू. देवदूत, आंजबडवे ह्या मलगडे जाल्यात जाल्यार आमी ताचो ताळो आयकल्यार आमचें रुपांतर जाता की जायना? खंडीत जाता मोगाळ बाबा भयण्यानो. आनी आमी जाणाव आमी जियोवचो हो संवसार कसो गी म्हणून. हांगा देवाचो ताळो मात्र आसा गी? खाली देवाचो ताळो मात्र आसा गी ह्या संवसारांत? हेर ताळे आसात गी नात? कितले ताळे ह्या संवसारांत आसात. कितल्या टायपाचे ताळे आमी आयकता. मनशांचो ताळो आसा, मनजातीचो ताळो आसा, सुकण्याचो ताळो आसा, धर्माचो ताळो आसा, राजकीयाचो ताळो आसा, फिल्माचो ताळो आसा, सिरियलांचो ताळो आसा. आसात की नात? इतले सगळे ताळ्या मदें एक ताळो मोगाळ भावा भयणीन तोय दोळ्यांक दिसनातलो देवाचो ताळो. आनी हाचे प्रास भयंकर एक ताळो आसा. सगळ्यांनी तुमी आयकला, ATMाचो ताळो. ATMाचो ताळो आयकला गी? तुमी ATMाक वयतात न्हू, पयलें कार्ड भितर घालतात, मागीर लँग्वेज सिलेक्ट करतात, मागीर एमावंट घालतात, मागीर पिनकोड घालतना पिनकोड घाल्या उपरांत एक आवाज येता सुईंग. ताज्या उपरांत एक आवाज येता कर्र. आयकला? कर्र. तो ताळो आयकल्या उपरांत मागीर खंयचो ताळो आमकां आयकना. तो बारी मारेकार ताळो. दिसाक 1-2 फावटी तो ताळो खंय आमच्या कानांत पडलो, मागीर ह्या ताळ्याची आमकां गरज ना मोगाळ भावा भयण्यानो. कालच्या दिसाय फादर जेरीन सांगला, कालच्या शिकवण्यांनी ताणें उल्लेख केला, ह्या संवसारांत इलेक्शनाचो एलिसावांचे प्रचार आसा वयमू. आनी बायबली प्रचार आसा म्हूण चिंतया, खंयच्या प्रचाराक लोक चड येता? इलेक्शनाचे प्रचार केले जाल्यार लाखांनी लोक वयमू. पूण बायबल वो खरें देवाचें उतर प्रचार केल्यार कितलो लोक येता आयकूंक? पूण पळया, खंय एलिसावांचे प्रचार आसा थंय निमाणें कितें जाता? कदेलां उडोवन मारून घेतात. घेतात ती घेनात. थंय रांदिल्लें जेवण ओमतें घालतात, जेवंक वरेक मेळना. बायकांक उजो लायतात, कारांक उजो लायतात एलिसावांच्या प्रचारांत. पूण खंयसर बायबल देवाचें उतर प्रचार जाता पळया, तो ताळो आयकल्ले लढाई लूट करतात की ना? ते शांती समाधानान पाटी येतात मोगाळ भावा भयण्यानो. आज तुका आनी म्हाका सारकें समजोवंक जाय कोणाचो या खंयचो ताळो तुवें आनी आयकूंक जाय की म्हणून. ह्या संवसारांत जायते ताळे आसात. तुका आनी म्हाका तांचे सरसीन ओडचे जायते ताळे आसात. ओडोली फादर जेरीन सांगला, आमी रुखाक ओडको म्हणून मोसाळे धर घेवन जायते फावटी आसा. चिंतला कितें? रुखाक ओडको न्ही जाकी धरलां कोणाक? मोसाळेक. पूण मोगाळ बाबा भयणीन आज आमी आयकलें अब्राहमाच्या मोगा विशयांत वयमू. अब्राहमाक कोणाचो? पुताचो मोग की देवाचो मोग? देवाचो मोग ताका, पुताचो मोग ना. पाद्र्याबांनी बरो दाखलो दिलो मागीर अब्राहमा प्रास व्हरतो बापाचो मोग. बापाक आपल्या पुताचो मोग ना, पूण ताच्या परजेचो भुरग्याचो मोग आसा. बापाक कोणाचो मोग? पुताचो मोग की परजेचो मोग? बाप पुताच्या पक्षान ना. फादर जेरीन सांगलें, बाप आमचे पक्षान आसा, ताच्या भुरग्यांच्या पक्षान आसा. आमकां देवाचो मोग आसा की ना? आमी सगळीं हांगा देवाचो मोग आसल्या बरवीं हांगा आयल्या वयमू, वय की न्हय? देवाचो मोग ना जाल्यार आमी आसांव गी ना. निजाय की आमकां देवाचो मोग आसा, पूण अब्राहमाक आसलो त्याग आमचे थंय ना. मोग आसा की ना? मोग आसा देखून आमी आयल्या, पूण तो त्याग करूंक आमी इल्ल्या फाटीं सरता. इल्लें आळशेपण. आनी आळशेपण कसं जालें? आत्मीक आळसाय आमच्या थंय आसा. अब्राहमा बरी, ह्या बापा बरी तो त्याग करूंक आमी फाटीं सरता. दाखल्या खातीर सांगता, एकलो एक वस्त्राचें लुगाड घेवन टायलरा लागीं गेलो. टायलरा लागीं विचारलें खंय चड्डी शिवंक कितले, पॅण्ट शिवंक कितले गी म्हणून.
टेलरान म्हणलें चड्डी शिवंक 25 रुपये, पॅन्ट शिवंक 300 रुपये. आनी म्हणलें काय एक काम कर, उण्या पयशांनी चड्डीचो शिवण, पांय लांब दवर. आमी असले. आमकां सगळ्या त्याग करूंक नाका, दुडू खर्चूंक नाका, वेळ खर्चूंक नाका, बसल्या कडेनच धर्मांक जायचें आमकां. पूण देवतान कितलीं आशिर्वादां, बेसांवां आनी भासावणी आसात पळय, ते पुरो आमकां जायची. दाखल्या खातीर रेतीरीक येवंक आमकां नाका. कोणी भाव भयणी वयतेलीं असल्यार आमच्या खातीर इल्लें मागा गो म्हणटा. येवंक आमकां नाका, पूण तें आशिर्वाद आसा पळय, तें बेसांव आसा, ती भासावणी आमकां कितें करची, आमकां जायची. ते आमी खंयच्या देशांत जीवन आसा? भारत देशा वयमू. अस्तव्यस्त देश. कितलेय बरे तुमी हायवे करा, हे हायव्यांत ड्रायव्हिंग सारकें करतात गे आमचो लोक? अस्तव्यस्त आसा वयमू. आमची आत्मीक जिणी तशीच अस्तव्यस्त जाला. ती बापाक आयकतना मात्र ती सारकी जाता. नाजाल्यार कितें जाता आत्मीक जिणी कितें जाला आमची? कोणाक आयकोनचें म्हण कळना. ताका आयकोनची गी, हाका आयकोनची गी, ताज्या फाटल्यान वचचीं गी, हाज्या फाटल्यान वचचीं गी, आमची अस्तव्यस्त जाला. दाखल्या खातीर एकल्या अमेरिकन इंडियाच्या मनशा लागीं इंडिया घरा लागीं ताणें विचारलें खंय, आमच्या सायडीर रायट, आमच्या अमेरिकांत रायट सायड आमी ड्रायव्हिंग करता, तुमी इंडियांत कशें ड्रायव्हिंग करता ती म्हणटाना इंडियन म्हणा लागलो खंय, आमचें कांय गॅरंटी ना हांगा. मुकलो कसो येता पळय, ताज्या उपरांत आमी सायड डिसायड करची खंयची गी म्हणून. इंडियांत कांय गॅरंटी, मुकलो कसो येता ताका पळोवन आमी मागीर सायड डिसायड करचें. वयगी न्ही, अस्तव्यस्त जीवन. आज तुजें आनी म्हजें आत्मीक जिवीन ह्याच प्रकार अस्तव्यस्त जाला. थीर ना मोगाळ भावा भयण्यानो, तें थीर ना. आमकां कोणा फाटल्यान वसाजे, कोणा फाटल्यान वचोंक नजो, कोणाचो तळो आयकाजे, कोणाचो तळो आयकोंक नजो, ही आमकां आणखी खात्री जावंक ना. ही खात्री जाल्यार मात्र आमी देवाचो तळो आयकोन देवा सांगाता मात्र जियेत. हांव दाखल्या खातीर सांगता. एकलो कारार वचोन आसलो. कारार वचोन आसतना मुखार एक लॉरी वचोन आसली. त्या लॉरयेच्या फाटल्यान अशें बरयल्लें, पडने वाला गधा है म्हणून. खंय बरयलां? काराच्या ड्रायव्हरान वाचलें, ताका भारी राग येयलो. म्हणल्यार आनी वाचलें न्ही गी, ओ कितें जालो, गाडाव जालो. रागान त्या लॉरयेच्या फाटल्यानूच गेलो. 100 न्हय, 200 न्हय, 300 किलोमीटर त्या लॉरयेची पाट धरून घेवन गेलो. 300 किलोमीटर उपरांत ताणें लॉरी रावयली आनी तो ड्रायव्हर देवन च्या पिवंक गेलो. त्या वेळा आणे हाज्या रागान सकयल बरयलें खंय, लिखने वाला गधा है म्हणून. म्हणल्यार आमकां कितें वायट आसा, अन्याय आसा, ताजी पाट धरून आमी वेता. पूण कितें बरें आसा, आमकां फायद्याचें आसा, तांचो आमी पाट धरूंक बारी पाटी. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, आज तुजें आनी म्हजें जीवन जर अस्तव्यस्त जालां जाल्यार तो खरो ताळो आमच्या लागीं उलयता पळया, त्या ताळ्याक कान दिनासतना तें अस्तव्यस्त जालां. तें सारकें जायचें गी. केदळा सारकें जाता, कोणाक आयकल्यार सारकें जाता. आज बापान सांगलां पळया, ताका आयका, जेजूक आयका, तो ताळो आयकल्यार मात्र तें सारकें जाता, नाजाल्यार सारकें जायना. देखून आज आमी थोडो वेळ नियाळ करया, थोडो वेळ ध्यान करया, कितें आसा देवाचे उतर, कितें आमकां संदेश दिता पळया. जॉबाचो बूक अवस्वर 30 आनी 6 वळ 11 आनी 12 आयका. जॉब चॅप्टर 36 वर्स 11 आनी 12 आयकुया आमी. तांणी ताका विधेय जावन ताची सेवा केल्यार ते सुखान आपले दीस संपयतले. सरस्परा देवाक विधेय जावन ताजी सेवा केल्यार ते सुखान आपले दीस संपयतले आनी संतोषान आपली वर्सां सरतले. आनी संतोषान ते आपली वर्सां सरतली. पूण ते ताका विधेय जायनान जाल्यार, पूण सरस्परा देवाक ते विधेय जायना जाल्यार तांचो नाश जातलो, नेणारपणान ते मरतले. आतां आमच्या मुखार सुखी आसा, नाशी आसा, कितें जायची? कितें वेंचून काडटात? सूख जायची न्ही गे सगळ्यांक. सूख जाय जाल्यार कोणाक विधेय जायची? सुखी आसा, नाशी आसा, तुज्या मुखार दोनी दवरला. आनी कालच्या दिसा फादर ज्युरीन दिल्लें देवाचें उतर तुमी आयकलां जाल्यार कालच्या दिसा तांणी बरें सांगलां. आनी आजी तो उल्लेख केलो परत्यान. इस्रायल परजा गुलामपणांत आसली वय मू इजिप्तांत. थंय तावन कानान देशांत वचोंक कितल्या दिसांची वाट आसली? काल 11 दिसांची वाट. ताच्या बदलाक 40 वर्सां रात आनी दीस ती भोंवली. कारण कितें? सरस्परा देवाक विधी जावनात. एकच कारण.
आणि जेन्ना आमी सरस्वरा देवाक विधेय जायना काली आमी आयकलां पाद्र्यान आमकां सोडोवन सांगलां कितें सरस्वरा देवान भासयलां पळया तें तुका आनी म्हाका मेळूंक कितें जाता पाटी पडटा या वेळ जाता आसा बसवणी आसा पूण तुका आनी म्हाका ती धरूंक जायना त्या बसवणेक आमी पावोंक जायना इस्रायल परजा देवाक विश्वासी रावना आनी कित्याक रावना ज्या सरस्वरा देवान तांकां पळया गुलामपणांतलें भायर काडिल्लें त्याच सरस्वरा मुखार ताणें कितें केलें कानांतलें गळ्यांतलें हातांतलें पांयांतलें भांगार काडलें वय मू पुरा भांगार काडलें एक वासरूं केलें तें वासरूं केलें आनी वासराक ताणें म्हटलें कितें सरस्वर देव वच्चू सरस्वर देव याच देवान आमकां गुलामपणांतलें भायर काडलेलें म्हणून सरस्वरा देवाक दिवचो मान ताणें कोणाक दिलो पळया आनी आजी आमी आयकलें अब्राहमाक 70 आनी 5 वर्सां केल्ली बसवणी केदां पुरा जाली 100 वर्सां 25 वर्सां कित्याक लागली तो देवाक विश्वासी रावना ओ सांगलो सारान ताच्याच बायलेन ताका भावटांत धंडे लायलें देवान सांगलां वय तो देव खंय गेला गी एक काम कर म्हजी चाकर आसा हागार आसा तिजे सांगता न्ही दे आनी म्हाका एक पूत कर दी केलें की करूं ना ताणें केलें 25 वर्सां ह्या खातीर फाटीं पडलीं आनी देवान त्या दाळा म्हणलें तूं निश्कळंक रावशी जाल्यार तूं म्हाका विश्वासी रावताय जाल्यार म्हजो सल्लो हांव परत्यान करता तुजी संतत हांव तुका दिता आज मोगाळ भावा भयण्यानो अनेक ऐका खाली सूख आनी दूख न्हय उदक आनी उजोय आसा मरण आनी जिवीत तुज्या मुखार दवरला म्हणटा सिराकाचो बूक अवस्वर 15 वळ 14 तावन 17 वाच सिराक चॅप्टर 15 वर्स 14 to 17 आमी आयकुया आरंभाक ताणें मनशाक रचलो आनी मनशान स्वता निर्णय करचे खातीर स्वतंत्रताय ताका दिली स्वता निर्णय कोणाची काही जबाबदारी कितें आमकां प्रभाव दबाव ना स्वतंत्र केला तुका जाय जाल्यार तुज्या नाज्ञा पाळूंक जातात आनी तुका खुशी आसल्यार तुज्यान विश्वासी रावोंक जाता तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक दवरल्यांत खंयचें तूं विंचताय ताका हात घाल मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसात खंयचें तो विंचता तें ताका मेळटलें आसा गी ना उदकय आसा उजोय आसा जिवीतय आसा मरणय आसा सूखय आसा संतोशय आसा दूखय आसा सगळें तुज्या आनी म्हज्या मुखार दवरलां कितें जाय तें तुवें आतां विंचून काण घेवन वेचे मोगाळ भावा भयण्यानो पूण जिवीत जाय सूख जाय उदक जाय तर आमी कितें जायचे सरस्वरा देवाक विधेय जायचे आज अब्राम विधेय जालो ताज्या पुता प्रास चड ताका मोग कोणाचो सरस्वराचो ताज्या पुता प्रास चड मोग सरस्वराचो ह्या प्रमाणे तूं आनी हांव विधेय जातना कितें ताणें तुका आनी म्हाका जिवीत बसयलां पळय तें लाभता की लाबाना विधेय जावंक आसा आतां आमी ह्या संवसारांत आसतनाच विधेय जावंक आसा की ना सरकार आसा कानून आसात अधिकारी आसात मुखेल आसात विधेय जावंक आसा की ना विधेय जावंक आसा आमच्या खुशा प्रमाणे आमी वचोंक जाता गी हांगा जिवंक जाता गी सगळ्याक नियम आसा की ना ह्या संवसारीक कुडीकच नासणुच्या कुडीकच नियम आसात जाल्यार आत्मीक जिवितांत नियम आसात की नात आसात एक पडी बायकार ते एक जाण वेतेले खंय ते एक जाण वेताना पुलिसान धरलें अळे तुमकां कानून कळीत ना गी बायकार खाली 2 जाणांनी वचोंक तेगांनी वचोंक ना म्हणून जोर करतना आनी म्हणलें खंय वय हें आमकां कळीत आसा देखूनच एकल्याक आमी पाटी सोडूंक वेते आसा म्हणून एकल्याक कशें म्हणून आमी बचाव जाता संवसारांत कितेंय पोटी सांगून आमी बचाव जाता पूण ह्या जिवितांत तुका आनी म्हाका उतरोंक जावचें ना संवसारीक जिवितांत दोगा बदलाक आमी तेगांनी तेगाच्या बदलाक 5 जाणांनी आमी वशयेत पूण ह्या जिवितांत एकल्या वयर एकलो ह्या पोटिमान आमी भितर गोंक जावना बापाक विश्वास रावन मात्र ह्या जिवितांत तुका आनी म्हाका भितर सरूंक जातलें नाजाल्यार जायना दावीद राय म्हणटा पळय केदळ आमी ह्या जिवितांत भितर सरतल्या दावीद रायचें एक उतार आयकोया आमी किर्तनाचो बूक अवस्वर 50 आनी 1 12वी ओळ आयकोवया साम 51 वर्स 12 दावीद राय कितें म्हणटा एक उतार आमी आयकोवया ह्या जिवितांत भितर सराचे जाल्यार आमी रावाचे जाल्यार कितें आसा तुजे सडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी तुज्या सडवण्यांचो संतोष परतून म्हाका दी उदार आत्मो एक उदार आत्मो म्हजे तें थीर सांबाळ ಕನ್ನಡ ಬೈಬಲ್ ಉತ್ತರ ಬರೆಯಲ್ಲ ನೀನು ನನಗೆ ರಕ್ಷಿಸಿ ಕೊಟ್ಟ ಸಂತೋಷವನ್ನು ಪುನಃ ಕೊಡು ನಿನ್ನನ್ನು ಆಲಿಸುವ ಆತ್ಮ ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇಡು म्हणून ಯಾವ ಆತ್ಮ
पळया दावीद रायान एक वेबिचाराचें पाता केलें वय मू ताजो आत्मो सैतानाच्या हातांत पडुल्लो पूण सरस्वरा देवान कितें केलें तें पाताक बोगसून ताजो आत्मो कितें केलें सोडयलो तो म्हणटा तो संतोष म्हाका परतून दी त्यांच संतोषान म्हाका रावोंक शिकय त्याच संतोषान म्हाका जिवंक शिकय म्हणटा तो संतोष परतून म्हाका पळोवंक दी म्हणटा तुवें सोडयल्लो आनी उदार आत्मो म्हणल्यार कितें सरस्वरा तुका आयकोवचो आत्मो तुजी कुशी करचो आत्मो तुजो मोग करचो आत्मो तुजी सेवा करचो आत्मो म्हाका दी म्हणटा तो आनी आत्म्या विशयांत बरें तुमी आतां देवाचें उतर आयकलें गे आयकोना कोणें दिलें म्हाका ताकाच आयकोवया म्हणून जालें पाद्र्याबान कित्याक बंद केलें गी म्हणून हांव ताकाच आयकता आसलो आज ही आशा दावीद रायाक आशिल्ली आत्म्याची बाचावी उदार आत्मो तुजी सेवा करचो तुजो मोग करचो तुका विश्वासी रावचो आत्मो म्हाका दी म्हणा लागलो आज आमी हें मागोवंक जाय मोगाळ भावा भयण्यानो आज आमी हांगा देवाचें उतर आयकता वय मू आमी सगळे विश्वासी गी धाकल्या खातीर 2 दीस तुमी गॅरेजींत वचून बसा तुमी कार जातात गी जातात गी 2 दीस हॉस्पिटलांत वचून बसा डॉक्टर जातात गी ना वय मू काही वचून बसल्यार आमी कांय जाता गी देखून हांगा शुक्रार आनी शेनवार आमी 2 दीस येवन बसल्यार दक्षिण आमी विश्वासी जाता गी आमी जायना आमी हांगा खंय तरी उणें पडलां पळया कुडी रितीन तें इल्लें भीक मागोवंक आमी येवचें इल्लेशें कांय तरी उणें पडलां इल्ली खंत आसा इल्ली बेजाराय आसा ती सारकें करूंक आमी येवचें निजाय की दावीद राय बरी उदार आत्मो म्हाका दी म्हणून सांगून आमी येना ह्या सडवणांच्या संतोशांत आमी ना जेन्ना खऱ्या देवाची वळख जाता पळया त्या वेळा मात्र त्या सडवणांचो संतोश आनी कितें म्हणटात आत्म्याची उदार आत्मो नाजाल्यार नाजाल्यार आमी संवसारी रितीन एक फावटी बायलेन गोवाक सांगलें की ह्याच रितीन आमी आसा त्या देखून हांव सांगता बायलेन गोवाक म्हळें खंय देखो ना जाना मन हम ऐसा करेंगे हाँ कैसा करेंगे म्हणटना बायलेन म्हळें खंय देखो संडे हम मंडे हम शॉपिंग जाएंगे ट्यूसडे हम होटल जाएंगे वेडनेसडे हम आउटिंग जाएंगे थर्सडे हम डिनर जाएंगे फ्राइडे हम मूवी जाएंगे सैटरडे हम पिकनिक जाएंगे म्हणटना गोवान म्हळें खंय संडे हम मंदिर जाएंगे क्यों बिग मांगने के लिए फिर से बिग मांगना पड़ेगा ना हफ्ता कैसा चलेगा शॉपिंग कैसा करेगा पिकनिक कैसा जाएगा डिनर कैसा जाएगा आउटिंग कैसा जाएगा पिकनिक कैसा जाएगा ह्या संतोशान दावीद राय नातुल्लो ताका सडवणेचो संतोष परत्यान पळोवंक जाय आसलो आनी देवाक विश्वासी रावचो आत्मा म्हाका सदांच दवरी पळया तो देवाच्या मोगांत आसोनी पळया ताका देवाक आयकूंक जायना मोगांत आसोनी देवाचो मोग करूंक जायना कित्याक जायना गी म्हळ्यार मोगाळ भावडीनो एकलो विरोधी आसा गी ना आत्म्याचो तुज्या सडवण्यात तुवें रावूंक नजो तुजो उदार आत्मो देवा थंय जावं नजो म्हणचो एक विरोधी आसा गी ना तो कितें करता तो परत परत दावीद रायक ताका देवाक आयकन अशें करता मोग करीन अशें करता ताजे तोंड फाटीं हाडता आयक आमकांय तें घडटा ह्या संवसारांत कोरिंथकारांक बरयलें दुसरें पत्र वस्वर 11 तिसरी वळ आमी आयकोवया 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 11 वर्स 3 आमी आयकोवया सांत पावल म्हणटा पळया पूण सर्पान आपल्या कपटीपणान येवेक नाडली कितें केलें सर्पाचें कसलेपण देव विश्वासीपणाचो आनी सोरोप सैतान कसलें कपटीपण ताणें केलें तुमी देवाक आयकोवचें नाका देवा सताळो तुमचे भितर पडोवंक म्हजें आयका देवाक आयका नाका तर म्हजें आयका वडोली फादर जेरीन सांगलें आमकां बरो धाकलो दिवन सांगलो मैजेक शिनाय पर्वतार येलें सर्ग दाखोवंक वय मू आनी कोणाक खंय येलें जेजू क्रिस्ताक ताबोर गुड्यार येलें कित्याक सर्ग दाखोवंक वय मू ते सर्ग दाखोवंक न्हय सैतानान जेजू कुबार पर्वतार येलें सर्ग दाखोवंक न्हय म्हाका नमस्कार कर हांवें सांगल्या बरें कर आनी तुजो आत्मो हेमकोंडा घाल हेमकोंड दाखोवंक ताणें हेल्लें मैजेक सर्ग दाखोवंक गेल्लें आनी अब्रामाक खंयच्या पर्वतार येल्लें मोरिया पर्वतार कित्याक येल्लें
अरे सारकें सांगलें वय मू अब्रामाक मोरिया पर्वतार येयलें सर्ग दाखोवंक मैजेक सिनाय पर्वतार येयलें सर्ग दाखोवंक या जेजू क्रिस्त ताबर गुड्यार गेलो सर्ग दाखोवंक पूण सैतानान ताका उबार गुड्यार व्हेल्लें सर्ग दाखोवंक न्ही कितें दाखोवंक येमखोंड दाखोवंक कपटीपण आत्म्याचो नाश करूंक आज आमचे भितर हांगा बसले आमचे भितर म्हाका धरना आतां कपटपण आयलां जाल्यार तें कोणें हाडलां देवान हाडलां गी कोणें हाडलां तें एक उतारप्रायेची माय आंगडीक गेली खंय तिका दाळ जाय आशिल्ली तिणें म्हळें खंय 1 किलो मुगाची दाळ दी 1 किलो तोरी दाळ दी 1 किलो उडदाची दाळ दी म्हणटना आंगडी घरान माय पोतें खंय आसा पोतें दी म्हणलें मायन म्हणलें पोतें नाका सैबा एक काम कर एकच पोत्यान तिनी दाळ घालून सोड तिनी दाळ एकच पोत्यान घाल घरात 3 सुनो आसात कांय काम ना तांकां घरात 3 सुनो आसात कांय काम ना बरें एकान बसोन इंगड करतल्यो म्हणटाना जायत गी जायत मागीर म्हणटाना कितें गेलें आंगडी घरान पुरा बरशी घालें मागीर मागीर इतले पयशे जाले म्हणटाना मागीर म्हणटा पयशे ना रीण पयशे मागीर दिता मेळ्ळ्यार रीण घेता म्हणटना आंगडी घरान म्हणलें रीण म्हाका दिवंक जायना पयशे दिल्यार मात्र दिता म्हणटाना जायत वापस दवर घे म्हणलें तिणें हिणें कितें एकमत गेला वापस दवर घे म्हणटाना तो म्हणटा माय तुज्या बरी म्हाका 3 सुनो नात विंगड करूंक एक काम कर तूं घेवन वच आनी पयशे मागीर दी मायची एकमत पळया कपटीपण पळया मायचें तुमी अशी कांय चड गरज ना आमी कांय गरज ना कितलें कपटपण आमचे भितर ताणें भरलां बापाक आयका नाका जेजूक आयका नाका पवित्र आत्म्याक आयका नाका बाबा विनयान कितल्या बरें सांगलें न्ही गी बापाचो आत्मो जेजूचो आत्मो पवित्र आत्मो सोडल्यार आनी कोणी हाज्या पयलें फादर जेरीन आमकां तकली बडोवन सांगूं ना इतलीं वर्सां जावन सांगलां गे सांगो ना तेगच आसचें आनी कोण न्ही नात बाकी पुरा कपटी ह्या कपटांत तुका नेमको आशिर्वाद येता गी येना ताजेतान आशिर्वाद येना खरो ताळो बापाचो आयकल्यार मात्र आशिर्वाद मोगाळ बाबा भयणानो आज आमकां आशिर्वाद जाय पूण बापाच्या एकवटांत ताका आयकून ताजी सेवा करावंक नाका एक फावटी एक स्त्री कारार बरी करून बसून आसली येशी घाल कारार बसून आसतना एक भिकारी येयलो भिकारी येवन त्या स्त्रीये लागीं काय म्हणले भीक दी म्हणलें तिणें पयशे काडून दिले पयशे घेतले आनी सीदा गेलो तो फाटी पळय नासतना हिणें परत्यान आपयलें ओय हांगा ये पयशे घेतले एक आशिर्वाद दिनासतना सीदा वेताय म्हणटाना ताणें म्हणलें येदोळूच येशी घालून कारार बसलाय आनी कितें आकाशार उडोवंक जाय तुका आशिर्वाद भिकाऱ्यान आशिर्वाद दिल्यार मेळटाय मेळना आज आमकां हें कोणी म्हणजे म्हातारिले हात दवरल्यार त्या भिकाऱ्यान अय्यो पापा येनाद्रू माडी म्हूण सांगल्यार आज आमी तेंचो आशेवन आसा तेंचो लालेवन आसा ह्या कपाटांतल्यान पयसरल्यार आशिर्वाद आसा गी ना आशिर्वाद कपाटांतल्यान पयसरताना ताज्या कपटी कामांत भागीदार जायनातल्या वेळार पूण तो सोडता गी आतां भावान सांगलें ताजी खबर नाका म्हणून पूण तो दिसता गी दोळ्यांक दिसता गी पळया दोळ्यांक दिसना जाल्यार ताजी कामां तो करनासा कित्याक ताजी कामां आमच्या मनांत बापाक आयका नाकात ताजे तोंड पयसरा तुमी म्हाका आयका म्हज्या वाट्यान चला तशेंच करन देवाच्या पयल्या भुरग्यांक येवेक आनी आदांक ताणें पयस केलें गी करूं ना नाश केलें गी करूं ना केलें ताज्या कपटीपणान तो जिखलो पूण आमी ताका जिखोवंक सोडूंक नजो मोगाळ भावा भयणानो कपटीपणान मुखार कितें म्हणटा पूण सर्पान आपल्या कपटीपणान एवेक नाडली तशेंच तुमची मनाय आड आलोचनांनी भरून पाड जातीत आनी क्रिस्तांतय सादे आनी समर्पीत जिणी येतावन तुमी पयस सरशात म्हणून म्हाका भिरांत उठल्या आमची मालगडी आसली न्ही एक 20-25 वर्सां फाटीं गेल्यार आमची आवय बापाय आमची व्हडली माय आब मालगडी आसली वय मू तांकां आमच्या इतली जाणवाय आसली गी देवाच्या उतरांची समजणी आसली गी ना पूण कशी आसली तांची जिणी सादी आनी बळी आसली वय मू तांणी केन्नाय क्रिकेट खेळो ना वय मू या फुटबॉल खेळो ना वॉलीबॉल खेळोंक वचोनात पूण आमी चूक केल्ल्या देळा खंयच्या हाताक मेळिल्ली वस्त धरून मारल्यार समालाक तिरगी लागनातली क्रिकेट खेळोनात
फुटबॉल खेळो ना काही खेळून पण आता चुकला खंयचे एक लोटो या ग्लास म्हण चिंता साम्मा लागतले कितें शूट कर मारतेली सादी भोळी जाल्यार मोगाळ भावा भयणानो जाणवाय आसली आज ह्या जिणयेक तुवें आनी हांवें येयचे आत्मीक स्वभाव म्हळ्यार सादो भोळो बाबा विनयानी सांगले न्ही की देवाचो मोग आनी पेलाचो मोग ह्या साद्या भोळ्यापणांत हांव देवसार कितें करता पयस करता राग गर्व ताजें कितें आमच्या भितर तो घालता सादेपण भोळेपण तो काण व्हरता अहंकारी करता ह्या जिणयेक फाटी येवो बापाक आयकल्यार ताजें कपटीपण चलता गी देवाचो ताळो तुमी आयकया ताजें कपटीपण चलता गी चलना केन्नाय चलचें ना तुम्ही तुमच्या घरांनी हें उतर आयकते रावा पवित्रत्मान भरून स्तुती आराधन करते रावा त्या विनय बरी पुरा जाणांची आमची मनां देवाच्या उतराकच वेतेली वय की न्हय संवसाराक वसाना कपटीपणाक इडेना तेणे कपटीपण हाडचें कित्याक जाणात की हो आत्म सरेस्पराक वसोंक नजो ताणें कितें करूंक आसा नासकरीची वडण्यो पाताक हाडटा म्हणटा पळया जकोबाचें पत्र बसवारी 1 ओळ 14 आनी 15 आमी आयकुया कपटीपण कित्याक करचें ताणें वडण्यो हाडटा आनी आमचो आत्म नाश करूंक तो पळयता जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 14 आनी 15 आयका भागार हर एक व्यक्तीक आपल्यो वडण्यो ताळण्यो हाडतात व्यक्तीक आपल्यो वडण्यो ताळण्यो हाडतात ताका भुलयतात एक वडणी गर्भेस्त जातस पातकाक जल्म दिता आनी पातक पुरते वाडतस जाकोबान बरो धाकलो दिला पयलें वडणी ताळणी हाडटा ताळणी मागीर कितें करता पाताक आदारता मागीर एक स्त्रियेचो धाकलो दिला वय मू परत्यान वाच 15 वळू बरो धाकलो दिला आपल्या स्त्रिये विशांत एक वडणी गर्भेस्त जातच पातकाक जल्म दिता आनी पातक पुरते वाडतस मरण हाडटा म्हणजे एका स्त्रियेच्या गर्भांत बी पडल्या शिवाय ती गर्भस्थ जाता गी जायना त्याच प्रकार वो दुस्मान कितें करता पयली एक वडणी हाडता मागीर ती पातकाची बी आमच्या काळजांत तो घालता आनी आतां स्त्रियेच्या गर्भांत बी पडतेर एकच दिसांनी ती जल्म दिता की भुरग्याक कितले म्हयने जायची 9 म्हयने ते भुरगे कशें वाडटा गी ती पात तुका वडण्या मुखांत बी घाला पळय ती तुज्या काळजांत तशीच वाडोवन येता आनी उपरांत ती भुरग्याक जल्म दितेर एकच दीस तो भुरगो तरणाटो जावन म्हातारो जाता गी जायना 60, 70, 80 वर्सां जियेता वय मू त्याच प्रमाणे ते पाताक 60, 70, 80 वर्सां वरेक आमी ह्या संवसारांत घेवन जियेवन उपरांत त्याच पातकान तो नाश करून आमचो आत्मो तो नाश करतलो कसो स्त्रियेचो धाकलो दिला पळया कशें एक स्त्री तिच्या गर्भांत बी पडटस गर्भस्थ जाता 9 म्हयने भुरग्याक वाडयता 70, 80 वर्सां पर्यंत तो भुरगो तरणाटो म्हातारो जाता त्याच प्रमाणे ते पाताक तुका आनी म्हाका खरयतले निमाणे त्या पातकांत नाश खरयतले पूण बापाचो ताळो आयकल्यार वडण्यो आसात गी सोम्याचो ताळो आयकल्यार ताळण्यो आसात गी ह्या पातकाची भिरांत आसा गी ना एका बापायन इस्का लागवायच्या भुरग्याचें शर्ट चेक केलें सोदना केली शर्टांत पळयतना कितें पळयतलो सिगरेट आसा लायटर आसा चेडवांचे पोटे आसात चेडवांची फोन नंबरां आसात हें पुरा पळोवन पुताक आपयलें हांगा रे तूं इस्कालाक वयता कॉलेजीक वयता हें पुरा खंय जावन आयलें रे म्हणटना पुतान म्हळें खंय डॅडी हें म्हजें न्ही तुजें शर्ट कोणाचें शर्ट ताज्या डॅडीचें आतां आमची परिस्थिती इतली जाला आमी आमच्या भुरग्यांक सांगूंक उपाय ना आमच्या भुरग्यांचे काही सांगूंक गेल्यार भुरगे आमचे सांगतात आज तसली परिस्थिती तुझ्या आनी म्हजी जाला आमच्या भुरग्यांक आमी कशें सांगचें मोबायल पळय नाका रे म्हण सांगचें कशें तूं 24 वरां कितें करताय टीव्ही पळय नाका रे म्हण सांगताय कशें तूं 24 वरां कितें पळयताय तुज्या घरा सोरो खंयत हांव रिगलो म्हाका सांग तुज्या घरा सोरो खंयत हांव रिगलो तूं पियेल्ल्या वरून तुज्या घरा आयलो वय मू तुज्या घरा मोसर खंयत हांव रिगलो तुजे ते आसा देखून आयलो मू तुज्या घरा आशा खंयत हांव आयली तुजे लगे आसले देखून आयली न्ही गे आज तुजो पूत कित्याक पाड जाला तूं पाड जाले देखून न्ही गे आज तुजो पूत देवाचे उतर कित्याक आयकना तुमी आयकोना देखून तूं आयकना न्ही गे आमी कशें सांगतले आमच्या भुरग्यांक देखून मोगाळ भावा भयणीनो तुवें आनी हांवें पयलें देवाक वळखून आमी ह्या संवसारांत विंगड जाल्यार आमचीं भुरगीं आमचीं कुटुंबां विंगड जातात की जायनात खंडीत जातात
मागीर ह्या पदकाक अधिकार, वडण्यांक अधिकार. देखून जेजू आज बापान म्हणले ह्या पुताक ऐका, जेजूक ऐका. ताका आयकताना ह्या पदकाचेर आमकां अधिकार, आमचेर ताका अधिकार बिलकुल ना. देखून सुवार्ता सांपालो म्हणटा पळया कोरिंथांक बरयलें 2 पत्रावसर 2:14-16 आमी आयकुया. 2 Corinthians chapter 2 verse 14 to 16 आमी आयकुया कितें म्हणटा. पूण देवाक जावं अर्गां, तो आमकां क्रिस्ताच्या एकवटांत आपल्या जैता परिवारान. पळया सारकें आयकून घेया. कोणाच्या एकवटान दवरिता? क्रिस्ताच्या एकवटान दवरिता. ही सुवार्ता ह्या देवाचें उतर. आपल्या जैता परिवारान. आनी कसलो परिवार? सलवणींनी दिसान दीस आमी वयर वेतले. आमकां पिडा या कसले नाश जावचे येवचे ना. दिसान दीस कितें येतले? जैत येतले. खैदी कशें कळनासतना भोंवडायता आनी क्रिस्ताच्या वळखीचो सुगंध. क्रिस्ताच्या वळखीचो. आतां बापाचो ताळो तुमी आयकताना, ही सुवार्तेचो ताळो आयकताना हातूंत कितें आसा? क्रिस्ताच्या वळखीचो सुगंध. परमळ आसा. पळया न्ही ही कितली तूं आयकताय पळय. कोणाची वळख जाता तुका आनी म्हाका? क्रिस्ताची वळख जाता. आनी ताची वळख जाताना तुज्या आनी म्हजें रुपांतर जाता की जायना? तेदळा रुपांतर जाता. ताजी वळख जाल्यार, ताज्या वळखीचो सुगंध पडल्यार आमी भिवची गरज आसा. सत्य सांगता तुमकां तो अनुभव आसूंक पुरो. तुमी थोड्यांच्या घरा भितर वसा, तुमकां घरा भितर वचूंकूच जावचें ना. भितर गेल्यार तुमी तो स्वास आसा पळय तुमचो, तुमकां घेवंक जावचो ना. तितली जड आय भोगता. आनी केन्ना त्या घरांत भायर येता की म्हण तुमकां भोगता की बघना थोड्यांच्या घरा गेल्यार. कित्याक थंय सुगंध ना, थंय दुर्गंध, थंय बापाचो ताळो ना, स्वार्थेचो ताळो ना, थंय सत ना. त्या जाग्यार त्या घरांनी त्या मनशा सांगत आमकां रावोंक जायना. हाज्या पयलें फादर जेरीनी सांगलां, म्हाकाय तो अनुभव जाला. थोड्यांच्या घरा वेतना भितर वचूंकूच जायना. अशी घंटा गी ती कशी जी येतात म्हूण कळना. आमकां स्वास घेवंक जायना, जड लागता. भायर धांवून येयची आमी. कित्याक थंयसर बापाची वळख ना, क्रिस्ताची वळख ना, सुगंध ना, दुर्गंध जाला. दुर्गंध. आमचें जिवीत अशें जाता ना जाल्यार आज जायत्या लोकांक तें कळीत ना. ओडोली फादर जेरीन सांगलें आमकां 40 दिसांक मात्र देव न्हय, आत्मो न्हय, सत न्हय. म्हाका एक बारीक खुशी कितें म्हळ्यार संवसाराक 40 दीस आनी आमकां हांगा वर्सभर. वय की न्हय? संवसाराक 40 दीस मात्र वय मू. हांगा वर्सभर तेच रेतीर तेच शिकवणे आसात की ना ते. आनी बाबा तो उल्लेख केलो वर्साक खंय एपडी वचून मागीर बसोंक जाता की एसी सोड न्हू. बायबलान ती वाऱ्यां घाली जे मागीर बसोंक जायना. मागीर आमकां हांगा बसोंक जाता की जायना? करंट वचों दी, लायट वचों दी, कितेंय जावं दी, बसोंक जाता की जायना? पूण थोड्यांच्या घरा थोड्यांच्या जाग्यांनी गेल्यार बसोंक जायना मोगळ बाबा भयण्यानो. तुमकां हांगा करना तशें म्हणे बगलांगी. सुगंध म्हणटा सुगंध. ती वळ परत्यान वास थंय जावन क्रिस्ताच्या वळखीचो सुगंध. क्रिस्ताच्या वळखीचो सुगंध आमचे मरिपात सर्व सुवातांनी विस्तारायता. बाच्यावेच्या वाटेर आसलेल्या. आतां पळया तो सगळ्यांक सुगंध न्हय. कोण बाच्यावेच्या वाटेर आसा तशें नासाच्या वाटेर चलतेल्यांकी नीज जावन देवा हुजीर क्रिस्ताचो सुगंध आमी. बाच्यावेच्या वाटेर आसल्यांक आमी सुगंध. पूण आनीक नासाच्या वाटेर आसल्यांक आमी वाच नासाक वेतेल्यांक आमी मोर्न हाडपी दुर्गंध जायत वेता. सगळ्यांक आमी सुगंध. थोड्यांक आमी कितें जावन आसा? थोड्यांक आमकां पळयला जायना. थोड्यांक आमी वाटेर चलोन गेल्यार जायना. आतां दाखल्या खातीर सांगता, ह्या बाबान ल्हानशें देवाचें उतर तुमकां दिलें वय मू. आनी मुखार तो विनय तुमच्या मुखार येतना कशें लागतलें तुमकां? सुगंध. कितले संतोश जातलो न्ही. कितल्या मोठ्या वेळान कितली सतत त्या भावान उगडापी केली म्हणून सुगंध. ताका आयकव्या, तो येवं दी, तो उतार दिवं दी म्हण तुमकां भोगोनांगी. पूण थोड्यांक तो दुर्गंध. तुमी सगळीं सुगंध म्हण चिंती नाकात. एका आवयन दुवेक सांगलें की अंकवार जायती वर्सां बसला. काजार जागो सेबणी, काजार जागो. कित्याक काजार जायनाय म्हणटाना दुवेन म्हळें खंय, मम्मी
एकलो चेडो आसा पूण कितें करचें नास्तीक. देव आसा म्हणूनय पाती येना, सर्ग आसा म्हणूनय पाती येना, येमकोंड आसा म्हणूनय पाती येना. मम्मी कितें करचें म्हणटाना आवयन म्हणलें की तूं काजार जा गो, काजार जा. काजार जाल्या उपरांत 3 म्हयने तो तुज्या आनी म्हज्या सांगाता रावतलो पळय. ताज्या उपरांत देव सर्ग आसा गिना पूण येमकोंड आसा म्हण ताका पक्का कळटलें. सर्ग या देव आसा गिना तें सोड, येमकोंड आसा म्हण ताका पक्का कळटलें. थोड्यांची आमची जिणी तशीच, तितली दुर्गंध जावन गेला ह्या संवसारांत. क्रिस्ताची वळख ना, ताची जाणवाय ना, ताका आयखुची आशा ना. मोगाळ भावा भयण्यानो, देखून थोड्यांक आमी सुगंध आनी थोड्यांक आमी देखून ही आतां हांव तुमकां देवाची उतर दिता. वय हांव फादर जेरीधर आमी हे 5 जाण आतां 6 जाण भाव विनय दिल्याच. आमी जर तुम्ही आतां पळय सुवार्थ स्विकार केल्यार तुमी पथकाक विरोध. कित्याक विरोध? तुम्ही सुवार्थ स्विकार करिना जाल्यार तुमी आमकां विरोध. सुवार्थ तुम्ही स्विकार केल्यार तुम्ही पथकाक विरोध. मागीर तुमच्या लागीं पथक जायना, तो दुर्गंध ना. पूण तुम्ही स्विकार करिना जाल्यार तुम्ही आमकां विरोध. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, आतां सुवार्थ परगट करतल्यांक विरोध रावन आमी कांय करूंक जाता गी? कांय करूंक जाता गी? जायना वय मू. पळया, आमी देवाचे उतर आयकून स्विकार करना पथकाक विरोध जायचे व्हरत आमी देवाच्या सेवकांक विरोध जावचे. आज आमी आयच्या वाचपांतच आयकलां न्ही गी, ती वळ परत्यान आयका. रोमाकारांक बरयलें 15:8-33. पळया, वडोल फादर जेरीनी सांगलें, जर जेजूचेर कोणी गुन्यांव मांडूंक आशेता जाल्यार कोणाक म्हणलें गुन्यांव मेळात गी ताजेर? ना. रोमन 8:33. देवान विंचलेल्या विरोध फिर्याद हाडटलो कोण? कोणी आसा गी? जेजू क्रिस्ता विरोध कोणी फिर्याद हाडटलो आसा गी? थोडे ह्या संवसारांत उलयतात. कित्याक उलयता? तांकां सारकी समजणी देवाच्या पदवे विशयान तांकां कळीत ना, पवित्र पुस्तकाची जाणवाय ना, देखून ते उलयतात. आमी तांच्या फाटल्यान वसाचे गी? वयची गरज ना. आजकाल तुम्ही पळयतात न्ही गी वॉट्सॅपार कोणी एकलो उलयलो म्हणून आनी एकल्यान ताका आनी एक मॅसेज गेली, आनी एक मॅसेज गेली, ताणें एक मॅसेज गेली. फायनली दोगांकी देवाची वळख ना. कोणे मॅसेज घाला ताकाय ना, ताका कोण मॅसेज घालता पळय ताकाय ती वळख ना. ताका कोणें गुन्यांवकार करूंक जायना म्हूण तुका कळीत जाल्यार तूं मॅसेज घालूंक वयताय मागीर? ना. जेजू सत म्हूण तुवें रुजू करता खंयची गरज आसा गी? ना. देखून मोगाळ भावडीनो, ताज्या सेवकांक कोणायकी ऐकया. किर्तनाचो बुक वचोर 105:15 ओळ थंयसरी म्हणटा न्ही, Psalm 105:15 आमी आयकुया. म्हज्या अभिशिक्ताक हात लायनाकात. पळया, कोणाक देवान विंचून काडला त्या अभिशिक्तांक तुमी हात लायनाकात. म्हज्या प्रावाद्यांक कसलेंच वायट करिनाकात. एक संगत उडास दवरा. कोणी शिकोणदार जावं, कोणी याजक जावं, पास्टर जावं, कोणी देवाचे उदार दिवचे तांच्या सेवेंत आसचे भाव भयणी जावं, तांच्या विशयांत आमी उलोवचे सारके न्हय. कित्याक म्हळ्यार पळया, कोणाकी देवान विंचून काडला जाल्यार तो चूक करता जाल्यार कोणा विरोध करते आसा? सरस्परा विरोध तो करते आसा. देखून सरस्परच ताजे लेख घेता. आमी कोणाय लेख घेवची गरज ना. दाखल्या खातीर दावीद राय आनी साऊल राय आसले वय मू. साऊल दाविदाची दुस्मान काय करतलो वय मू, ताका लगड काडूंक पळयतलो वय मू. पळया, साऊलूक देवाचो आत्मा सोण गेला आनी एक खोटो आत्मा दोसून आसा म्हण दावीद राय कळीत आसलें गी ना? कळीत आसूनय ताणें ताका हात लायलो गी ना. पळया, ताका कळीत आसलें देवाचो आत्मा ताका सोण गेला, खोटो आत्मा ताका चलयता, लगड काडूंक सलीस आसलें. दावीद राय कांय कश्ट नासलें वय मू. 3 पड ताच्या हातांत पडुल्लो जाल्यार दावीद रायचे चिंता. पळया, सरस्परान साऊलूक विंचून काडला जाल्यार ताणें चूक केल्यार ताची शिक्षा दितलो कोण आसा? तो आसतना हांवें मोदें पडचें न्हय. 1 Thessalonians 5:12 ऐका. पळया, आमी तांकां गौरव दिजे, मान दिजे म्हणटा. वो सुगंध कोण दिता? पळया, बापाची, जेजूची, पवित्रत्वाची वळख तुका म्हाका कोण दिता? तांकां गौरव दिजे म्हणटा. 1 Thessalonians 5:12 ऐका. भावा भयणीनो, तुमचे मदें वावून सोम्याच्या नावी तुमचे वयर मुखेलपण चलयतल्यांक, सोम्याच्या नांवान तुमचे वयर मुखेलपण चलयतल्यांक
आणि तुमकां बुधबाळ सांगतेल्यांक तुम्ही गौरव दिजय म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करता. कितें करीजे? गौरव दिजे, तांकां मानान लेखीजे मोगाळ भावा भयण्यानो. कित्याक म्हळ्यार ओडोल सकाळी तुम्ही आयकलां बाबा ब्रदर स्टॅनीन ते उतर आमकां काण दिला. आमच्या आत्म्याची सडवण्याची वाट ते दाखयते आसात. कितें दाखयते आसात? तुजो आनी म्हजो आत्मो ह्या संवसारांतलो कसो सुटोवचो, सैतानाच्या अधीन जाल्यार तो कसो सुटोवचो, काळो कोतान कसो विंगड करून उजवाडाच्या हातांत दिवचो म्हणून सडवण्याची वाट ते देवाचे सेवक, देवाचे मनीस परगट करना आसा देखून तांकां आमी गौरव दिजे म्हणटा. आतां आमी डॉक्टर लागीं वेता वय मू. डॉक्टर कितें सांगता आमी पाळटा गी पाळी ना. आयकल्यात आमकां लुकसाण गी फायदो, आमची बचाव गी नास. एक पावटी आमी पाळीचे पडटा. आतां म्हाका कितें पाळोवंक दिला, हांव पिडेस्त, दुसऱ्यान पाळल्यार जाता गी. एकटे डॉक्टर लागीं गेलो खंय, ताका हाय शुगर आसा. डॉक्टरान सांगलें खंय तुवें 3 मीटर सायकल कितें करीजे चलयजे म्हणून. 1 म्हयनो 3 किलोमीटर सायकल चलय म्हणून. 1 म्हयन्या उपरांत परत्यान तो डॉक्टर लागीं गेलो. शुगर कांय उणें जावना. डॉक्टरान विचारलें, हांवें सांगलें कितें तुवें केलंय की डेली 3 किलोमीटर सायकल तुका माडोवंक हांवें सांगिल्लें, गुड्डावंक सांगिल्लें. गुड्डायलें की म्हणटाना गुड्डायल्लें पूण कित्याक शुगर उणें जावना म्हणटाना वो म्हणटा खंय आनी पाटी बसोवन जायना आनी हांवेंच गुड्डावन घेवन वसाची म्हणून. वो 3 किलोमीटर डेली वचोन येतलो कशें आनी एकलो कोणी माडयतलो. सायकल गुड्डयतलो दुसरो, शुगर कोणाक आसा? कोणे गुड्डयची? आमची परिस्थिती ही जाला. पाताक करना आमी बसला, हांव एक मागण्यांक धाडटा माय वस गे माग गे म्हणून. वो बाटली पियन बसला, बायलेक धाडटा तूं रे तिरी वस गो म्हणून. कोणे वसाची? आज आमची परिस्थिती जर शुगर म्हाका जाला बंदला सायकल कोणी गुड्डयत्या जायना. म्हजी शुगर देवाचे जाल्यार रे डॉक्टर म्हाका कितें सांगता तें हांवें करीचे. ते दळा मात्र मोगाळ भावा भयण्यानो, देवान विंचून काडिल्ले सेवक या प्रवादी या याजक कोणी तुका आनी म्हाका आत्मो तुजो कसो सोडोवचो म्हणून दाखयताना ते खलतेपणान स्विकार करीचे. कोण सोडयता? म्हाका कसलो दिसू देला? परगट करचो दीस म्हाका सरस्वरान उदेसो केला आनी तुमकां ते स्विकार करचो दीस उदेसो केला. दोगांकी फायदो आसा गी ना? दोगांकी फायदो आसा. कोणायकी लुकसाण ना. पेद्रूचें पयलें पत्र वस्वर 2:13 आनी 14 ऐका. 1 Peter chapter 2 verse 13 आणि 14 ऐका. मनशामध्ये न मिळालेल्या सर्व अधिकाऱ्यांक, मनशामध्ये न मिळालेल्या सर्व अधिकाऱ्यांक सौम्यापासून तुम्ही खाल जाया. सौम्यापासून आम्ही खाल जायचे. श्रेष्ठ अधिकार असलेल्या रायाक जावं, बरें करतेल्यांक प्रोत्साह दिवंक वा वाईट करतेल्यांक शिक्षा लावंक म्हणून ताणें न मिळालेल्या अधिपतींक जावं तुम्ही खाल जायचे. कितें जायचे? अब्राम सरस्वरा खाल जालो की जावना. उलयल्ल्या कुडले हांगा हांव आसा म्हणटा वय मू. कितल्या फाटी सांगलें वय मू? अब्राम म्हणटा कितें म्हणटा? हांव हांगा आसा. बात्र्याबान बरो दाखलो काण आमकां दिलो. तेंचो उतार कांय ना सांगतना कांय कितें म्हणटा? हांव कितें म्हज्या भावाचो रखवालेगी. जो अपना भाई का रखवाला नहीं है वही अपना भाई का हत्यारा होता है. अब्राहम लगे असले ते खलते पण काय ना लगे असलेंगी ना. पळया अब्राहम तितलो ग्रेस्त मनीस रुपये भांगार ताणें रास घाल दवरिल्ली वय मू. संवसारांतले राय अधिपती येवन ताका नमस्कार करतले जाल्यार देवा मुखार तो खलतो पळया. कितले खलतेपण पळया. आज ते खलतेपण तुका आनी म्हाका येताना मोगाळ भावा भयण्यानो. आमचे आत्मे सोडयतल्याक आमी खाल जाताना खालतीन जाताना मोगाळ भावा भयण्यानो ह्यो आत्मो नाश करूंक मागीर कोणाय वरवीं ना जायना. ते कपट्या वरवीं कांय करूंक जायना. बचावी आसा हांगा. तुमी आतां हांव आनी तुमी ह्या संवसारांत आसा. आमकां सूख आसा गी संवसारांत. आस्तावर एक सूख आसचें ना. ह्या संवसारांत आस्तावर एक पिडा आसतली, दुबळीकाय आसतली, दुस्मान आसतले मोगाळ भावा भयणो. ते केन्नाय काबार जावचें ना. संवसारांत कितें केलां तुमी जाणात गी? देवाच्या परजेक कश्ट दिला हांगाच्या रायांनी अधिकाऱ्यांनी आनी मुखेल्यांनी. वय गी न्ही? कश्ट दिल्यात तांणी. पूण देवाचें उतर दितले देवाच्या सेवकांनी लोकांक कश्ट दिलां गी. तांकां धैर्य दिलां. धैर्य दिलां. भिये नाकात म्हणलां. देव तुमच्या आदाराक येता म्हणलां.
पूण संवसाराचे राय तशें न्हय, अधिकारी तशें न्हय, मुखेली तशें न्हय. तांणी आमकां लुटलां, तांणी आमकां बेश्टयलां, तांणी आमकां खंगाल करून दवरलां ह्या संवसारांत. देवाचें उतर असं म्हणटा, किर्तनाचो बूक अवस्वर 110:5 आणि 6 ऐका. Psalm 110 वर्स 5 आणि 6 ऐका. देवाचें उतर म्हणटा पळया, कितें म्हणटा. सर्वेस्पर आसा तुज्या उजव्याक, ताच्या रागाच्या दिसा रायांचो तो नाश करता. कोणाक राग येता? सर्वेस्पराक राग येता काय? रागाच्या दिसा रायांचो नाश करता काय? कोणाचो नाश? कोण राय? खंयचे राय? ह्या संवसाराचे राय, मुखेली, अधिकारी, ह्या कितें सरकार आसा पळया, तांणी देवाच्या भुरग्यांक कितें केलां? दुखयलां, लुटलां, अन्याय केला, तांकां सकला घालां देखून मोगळ भावा भयणांनो. आतां हांकां पुरा ह्या अधिकाऱ्यांक रायांक विंचून काडिल्लें कोणे? आमीच. आमी पळया सांतेक गेल्यार टमाटे, एप्पल न्ही 820 रुपये जाल्यार ते टमाटे कितल्या बरे सोदून विंचून काडटा की काडिना. एप्पल टमाटे काय तुमी विंचिनासतना काडटात की? कितले विंचून आमी काडटा, पूण संवसारांतल्या अधिकाऱ्यांक विस्तार मात्र आमी चुकोवन पडटा. टमाटे आमी बरे दिसता, एप्पल आमी बरें दिसता, पियाव आमी बरें दिसता, पूण हांगासर ह्या संवसाराच्या मुखेल्यांक विंचून काडटना आमी चुकोवन पडटा. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी सोडूंक पुरो, आमच्या हाताक तें मेळना, पूण देवाच्या हातांत हांव तांकां चुकोवंक जायना म्हणटा. त्या रायांचेर, त्या अधिकाऱ्यांचेर रागार जाला म्हणटा सर्वेस्पर मोगाळ भावा भयणांनो. देवाच्या हातांत हांव चुकोवंक जायना. देखून आमी सर्वेस्पराक आयकून ताका खालतीन जाताना तांचो अधिकारी आमचेर कांय चलता की, भर हाडटा की, तांणी आमकां कांय करूंक जायना, कांयच करूंक जायना. उपदेशकाचो बूक अवस्वर 8:9 ओळ ऐका. थंयसरी म्हणटा, Ecclesiastes chapter 4 chapter 8 verse 9 ऐका. एकल्यान अनेकल्याचेर अधिकार चलोवन ताका वायट करून आसताना हांवें हे सगळें देखलें. कोण पळयता? सर्वेस्वर सगळें पळयता. एकलो अनेकल्याक वायट करनासा, एकलो अनेकल्याचेर अधिकार घालनासा, भर घालनासा, सगळे सर्वेस्वर पळोवन आसा. जेन्ना इस्रायल परजा पळया सर्वेस्परा देवाक आयकोन आसली आनी त्या इजिप्ताच्या रायान कश्ट दितना, दग दितना बोब घालतली, देवान आयकली गी आयकोना? ती बोब आयकली. आमी सर्वेस्पराचो ताळो आयकोन ताचे संगात रावन आमी बोब घालता जाल्यार तो पळयता की पळयना? आयकता की आयकना? आयकता. आज संवसारांत कितें जाता न्ही? धरतात म्हणटात, पोलीस धरतात म्हणटात, चोरांक धरतात म्हणटात. धरतात की हे निजा की? एक पटी पोलिसांनी एसआयक फोन केले की, सर आमी एक ट्रक सोरो धरला फुल्ल, कितें करचें की म्हणून. करचें कितें? आनी एक ट्रक सोडाचें धरा आनी ऑफिसाक हाडा म्हटलें. सोरो धरला आनी एक ट्रक सोडा धरा आनी येया ऑफिसाक. सांगाता बसोन. हेंच सरकार आमचें. एकलो अनेकल्याचेर अन्याय करता, जुलूम करते आसा, लुटते आसा, देवाच्या परजेक सकला घालते आसा. न्ही कितली भिरांत न्ही जियोंक. आत्तां कितें जाता गी? आत्तां खंय उजो पडटा गी? आत्तां धर्माच्या नांवान घरा भितर येतात गी. असली परिस्थिती. भियान दवरला लोकांक, बेश्टावन दवरला लोकांक. पूण मोगाळ भावा भयणीनो, जर तुज्या कानांत जर सर्वेस्पराचो आवाज जर पडटा तर आमी भिवची गरज तो पळयता म्हणटा तांकां. ताजी दिश्ट आसा, ताजें गमन आसा. ओडोली बाबान सांगलें न्ही की मनीस म्हणल्यार कांयच न्हय. बरें सांगलें बाबान. त्या सांतिणीचेर पातयेच्या बदला खंय कोणा आत्म्यांची येता ताकयल्ले पातये म्हणून सांगो न्हय. कांय बळ नासलेल्यांक, दिसा नासलेल्यांक, नाच जावन गेल्ल्यांक पातयेणी दवरूच्या बदलाक कोणी आत्म्यान भरलो ताचेर पातयेर कांय म्हणी बरें जायत म्हणून. तशें आमी ह्या मुखेल्यांचेर, अधिकाऱ्यांचेर पातयेणी दवरून आमकां कांय बरें जाता की? कांय हे जायना मोगाळ भावा भयणांनो, कांय हे जायना. निजायकी, अधिकार, पदवी कोणा लागीं आसा? आमी ओडोली आयकलां, परतून आमी आयकोवया. लुकास 4:5 आणि 6 ओडोली आमी आयकलां, परतून आयकोवया. जेजूक येवन तो दुस्मान कितें म्हणटा आयका. उपरांत देवसरान ताका वयर उबारून व्हेलो आनी एक खिणा भितर संवसाराची सर्व राज्यां दाखोवन म्हळें, ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दिता. कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला म्हणटा. ताका सोडलो कोणे? हो अधिकार दिल्लो कोणे देवान पयल्लो?
मनशाक दिलो तुका आनी म्हाका दिल्लो. आज आमी देवाक उपराटी रावून ताजो ताळो आयकनासतना त्या दुस्मनाचो ताळो आयकून आदावन कितें केलें? अधिकार. आज आमी तो राय वो राय तो अधिकार चलयता, तो मुखेली आमकां अधिकार चलयता म्हणटा न्ही, ही आमी मागून घेतलेली ख्यास्त मोगाळ भावा भयणानो. देवाचो ताळो आयकनासतना दुस्मनाचो ताळो आयकल्या वरवीं आमी अधिकार होगडायलो. देवान पळय आनी खाली अधिकार सगळ्याचेर दिल्लो वय मू. मासलेचेर, सुकण्यांचेर, जीवदाळीचेर, मनजातीचेर पुराचेर दिल्लो वय मू. आज मनीस मनजातीक भियेता की मनजात मनशा भियेता? अधिकार होगडायलो देखून भिरांत भितर सरली. अधिकार सरस्परा देवान कोणाक दिल्लो? आदावंक दिल्लो. आदाव तान कोणाक दिलो? ताणें सैतानाक आयकलें देखून सैतानाच्या हातांत गेलो. आतां तो दैरान म्हूण ते आसा तो तुमच्या लागीं ना, तो कोणा लागीं आसा? म्हज्या लागीं आसा. म्हज्या स्वाधीन सोडला म्हणटा. तो ताज्या स्वाधीन सोडलो आतां ताज्या लागीं आसा की जेजू क्रिस्तान तो पाटींग घेतला? जेजू क्रिस्तान तो पाटींग घेतला आतां ताज्या लागीं ना. कुर्साचें मरण मरून सगळ्या संवसाराच्या लोकांची सडवण करन ताजी गोमटी मोडन तो अधिकार जेजून घेतला. मातेवाचो वांजेला वसवर 20 आनी 8, 18वी ओळ. आतां जेजू म्हणटा अधिकार पदवी म्हज्या लागीं आसा, न्हय खोट्या लागीं, दुस्माना लागीं. मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18 कितें म्हणटा? जेजू लागीं येवन तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. आतां कोणा लागीं आसा पदवी? अधिकार कोणा लागीं आसा? देखून बेश्टोनी सर्गींत हांव तो ताळो जाल्लो, तो म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका, कित्याक ताज्या लागीं आसा पदवी आनी अधिकार. ह्या पदवे खाल येताना आयल्यार ह्या संवसारांत लज या भिरांत आमकां आसा गी? कांय ना, लज ना मागीर, भिरांत ना मागीर. आमी तिशी निशी नासते बसते जाल्यार मात्र आमकां भिरांत. ह्या पदवे खाल संपूर्ण आमी खालतीन जातना आमी भिवची मागीर गरज ना. लजी ना, भिरांती ना. एक पटी एकल्यान इश्टान आनी एकल्याक जेवणाक आपयलें. दनपारा पहिल्या जेवणाक ये सैबा म्हणून. आनी चिंतलें तो एकलो 1 या 2 जाण येत म्हणून. ताच्या 10 जाणां पुताक घेवन गेलो खंय सांगात. कितले पूत? 10 पूत. आनी वो 11 जाणां आयल्यांत. या इश्टान सांगलें की न्ही सैबा, जेवणाक तुका आपयल्यार 10 जाणांक घेवन आयलाय, तुका काय म्हणे लज दिसना की म्हणटाना. लज आज कॉलेजीक गेला ते येताना इल्लो वेळ जाता म्हणलें. खंय लज खंय गेला? ताजें तूं ह्या पदवेकाल आसतना तुका आनी म्हाका लज? ह्या पदवेकाल आसल्यार सरस्पर देव कितें म्हणटा पळया. किर्तनाचो बूक वसवर 9 आनी 10. दग्ध भक्त्याल्यांक, कश्ट भक्त्याल्यांक सरस्पर लागीं आसा म्हणटा. ह्या पदवेकाल आमी येताना साम 9 वर्स 9 आनी 10 नायका. दग्ध भक्तेल्यांक कोण दग्ध भक्ता? सर्वेस्पर एक भद्र आसरो. सरस्पर ताका एक भद्र आसरो जातलो. भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. कोण आसरो तुजो आनी म्हजो? आमी म्हणटा न्ही, तूं सोम्या बरवस, तूं सोम्या भद्र आसरो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो जिणे झुजा. तुका आनी म्हाका एकलोच आसचो आसरो आनी तो सरस्पर देव मोगाळ भावा भयण्यानो. रायांच्या अधीन, ह्या लोकांच्या अधीन, ह्या देशाच्या अधीन, ह्या गुलामपणाच्या अधीन खंयसर दग्ध भोगताय जाल्यार ताजो ताळो आयकतना तो तुका सोडयतलो, सुटका दितलो. आनी कोणेय आमकां सोडोवंक, सुटका दिवंक ना. तुज्या आनी म्हज्या आत्म्याचें मोल कोणेय दिवंक, दुडू दिवन तें करूंक ताणें एकल्यान मात्र सुटका दिवयेत मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी कोणेय ती दिवंक जायना. देखून ताका आयकतल्यांक आसा. दग्ध भक्ताल्यांक तो सोडयतलो. तुझे नाव वळखतात ती आनी ताजें नाव वळखतात ती तुजेर विश्वास दवरतली. तुजेर विश्वास? बाबा ब्रदर स्टॅनीन सगळी शिकोवन दिला आमकां वय मू. कोणाच्या नांवा विशयांत? सोम्यांचें नांव खंय आसा थंय सुडका आसा, सडवण आसा, जैत आसा, पिडा आसा, दगदणी आसा, दुस्मनाचे दोशी आसात. कोणाचें नांव काडा? सोम्यांचें नांव काडा. सोम्यांचें नांव आमी गावया, सोम्यांची स्तुती करया, सोम्यांच्या नांवा महिमा देवून. केदाळार हे उगडास दवरा. मोतींत वायट चिंतना येता ते भिरांत आसा. ह्या फाल्यां कितें जाता म्हाका अवजणी येतली. त्या वेळार आमी कितें करीचे? जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो हे म्हणा. कितल्या बऱ्या पदाचेर तुका आनी म्हाका शिकोवन दिलां.
राती न्हीद येना जाल्यार उठून बसा जेजू तो म्हजो आनी म्हणा कसलें चिंतना तुका नेमका दोशेनात. हे आमकां मोकळ भावनेन वेळार सारक्या संदर्भार हें देवाचें उतर तुका म्हाका मोतींत येता जाल्यार आमी भिवची गरज कसलेय दगद आसूं दी तुका म्हाका हर एका दगदांत तो सोडूंक शकता. ताच्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक तो सोडयता म्हणटा. सगळ्यांक पळया न्ही गी कोण ताजें नांव वळखला कोणें ताजेर विश्वास दवरला तांकां तो सोडयता म्हणटा. देखून आमी ताज्या हातांत आसतना आमी भिवची गरज ना. देखून मागीर पळय एकपटी सोडयल्ल्या उपरांत तुका आनी म्हाका आज पेद्रून जुवावन आनी जॅकोबान कितें म्हणिल्लें सोम्या आमी हांगाच सोडयल्ल्या उपरांत तशें जाता. तुका खरी सुटका मेळ्ळा जाल्यार मागीर सोम्या सांगता तंबू मारया म्हणून जाता. तुमी आयचे ते वासाप आयकले वय मू तेज्या उपरांतले तुमी आवस्वर वाचल्यार पेद्रू जुवांव जॅकोब आनी जेजू 4 जाण वयर आसले वय मू. सकला कितले जाण आसले बाकी 9 जाण सकला आसले. त्या 9 एकलो दुबावी तोमास आनी एकलो जेजूक विक्रीत करचो जुदास. 2 चॅप्टर ऑलरेडी क्लोज. उरले 7 जाण वय मू. ते 7 जाण आसले लागी एक बापाय आपल्या पुताक देंवचार लागला म्हूण तो घेवन येता वय मू. तो मुकला वस्वरायचो देंवचार लागला म्हूण घेवन वताना हे 7 जाण ते आसात. ओटू 9 जाण आसात. 9 2 विकेटी पयलेच गेल्यात तांकां विश्वास ना. 7 जाण आसात. 7 जाणां लागीं वचून ताका देंवचार लागला कितें करा सोडया म्हणटा. तांचे लागीं जाता गी जायना. मागीर कोणा लागीं व्हरतात जेजू लागीं व्हरतात. जेजू लागीं गेल्या उपरांत तो कितें म्हणटा तुका साध्य जाल्यार कर ना जाल्यार नाका. जाल्यार जेजू कितें म्हणटा साध्य जाल्यार सत म्हणटल्याक सर संगती साध्य विश्वास दवरलेल्याक सर्व संगती साध्य. आतां पळया तुमी सकाळीं जावन हांगा देवाचे उतर आयकोन आसात वय मू. कोणाचेर विश्वास तुमचो आतां विश्वासान घट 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 एक स्टेप चडोवन चडोवन आमी येता वय मू. विश्वास घट्ट आसा वय मू. आज फाल्यां आमी कोणाक आयकता भायर वचोन एकलो विश्वासी तुका मेळ्ळ्यार पुरो तूं परत्यान अविश्वासान भरतलोय. एकली तुका अविश्वासी मेळ्ळ्यार पुरो परत्यान त्या अविश्वासांतपणान ती तुका भरतेली. आज आमी विश्वासान आसां कित्याक विश्वासी देवाक आमी आयकोन आसां. फाल्यां अविश्वासी लागीं आमी उलयता जाल्यार परत्यान आमी अविश्वासी जातले. देखून फाल्यां आमी कितें करीचें देवाचें उतर आयकाचें. फाल्यां ताजो ताळो आयकल्यार मात्र हें विश्वासीपण सदांच उरता. नाजाल्यार आमी एक दिसाचे मात्र संडे क्रिस्तांव जाता नाजाल्यार. ते दाडा जेजू म्हणटा पळया मागण्या शिवाय दगदांतान तुका सुटायचे कश्ट वसाचे कितें करीचे. मार्क चॅप्टर 9 वर्स 29 ऐकात. निमाण जेजू म्हणटा पळया कित्याक जावना कित्याक वायट सकत वसाना कारण कितें. मार्क चॅप्टर 9 वर्स 29 जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें हे जातीचो देंवसार भायर घालूंक मागण्या शिवाय दुसरो उपाव ना. जायत्या जातीचे आसात ते पुरा भायर वचूंक एकच वाट खंयची मागणें कितलें गरजेचें की म्हणल्यार आमी जेजू तावन शिकाची. मागणें म्हणटना खाली मागणें न्ही स्तुती अरदान देवाचें उतर ही महिमा हें पूर आयलें मागणें म्हणटना वय मू. हें सगळें आयलें. पळया जेजू देवाचो पूत सर्गार तावन तो आयिल्लो जाल्यार ह्या बायबलांत 20 फावटी बरयलां जेजून मागणें केलें म्हूण. कितल्या फावटी 20 फावटी तो मागणें करून गेलो म्हूण बरयलां. कितल्या गरजेचें म्हूण आमी ताज्या तावन शिकाची. निजे की देवाचो पूत सगळीं जाणवाय आसली मागण्याची गरज आसली की ताका आमी मागण्यांत रावाची म्हणटणें दाखयलां. कित्याक मोगाळ बाबडीनो मागण्यांत रावन देवाक आयकताना कसली वायट सकत तुजेर म्हणजे जैत वरिना म्हणचे खातीर ह्याच विश्वासान ती तुका आनी म्हाका दवरता. ह्याच भावार्थांत आमी रावया. आत्म्याची बाचावी आसा बापाचो ताळो आयकल्ल्यांत तोच ताळो आमी आयकोवया आनी सगळ्यांकी बाचावी फावो जावन म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.